सच्चे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Luke chapter 5 verse 20. जेजून तांचो भावार्थ पळोवन त्या पिडेस्त लागी म्हणालो इश्टा तुझी पातकां बोक्स जाली. इश्टा तुझी पातकां बोक्स जाली. म्हज्या मगजनू एक आरी घरा हंतुळा समेत जेजूराक घेवन आयिल्ल्या वेळार जेजूच्या मुखार हाडूंक तांकां अवकाश जावंक ना. तेन्ना घराचे पाके उक्ते करून त्या पाक्यांच्या भितरल्यान जेजूच्या मुखार ह्या हंतुळणाक दवरले. पळया म्हज्या मोगाचें वर्स 19 आमकां म्हणटा की पूण लोकांचे खेटीन ती खंयचेच कुशीन वाट करूंक तांकां जालें ना. तेवळ त्या पाक्यार चडले आनी पाके सोडून पेडेगारा हंतुळणा समेत ताणें जेजू मुखार जाणा मदेंच देंवयलो. वर्स 20. जेजून तांचो भावार्थ पळोवन त्या पिडेस्तलेक म्हणालो इश्टा तुझी पातकां बोक्स जाली. जेजून तांचो भावार्थ पळयलो. हे शेनवाराच्या दिसा जेजू तुमचो भावार्थ पळोवन आसा. कश्टांत भावार्थांत दंडळटात की तुमी. म्हज्या मगजचे न्हू आज त्या सुम्याचेर दवरलो भावार्थ हे 14 जाणां आरी घरात हाडल्या व्यक्तीचो भावार्थ पळोवन ह्या आरी घरात जेजू म्हणटा इश्टा तुझी पातकां बोक्स जाली. आज जण एकला म्हणटा इश्टा हो सकाळचो दीस तुका हांवें दिला. इश्टा इश्टा तूं भिया नाका तूं कावचें नाका. परतून जुवां प्रमाणे शुभ वार्तां जेजू म्हणटा की हांव तुमकां साकोर म्हणूंकच म्हणिना हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. इश्ट आज तो घाळ जेजू आमकां जण एकला म्हणटा इश्टा कश्टा ते आसाय गी. इश्टा हे सकाळी उठोंक जायना गे तुका. इश्टा भिरांतीन बुडलाय गी. इश्टा देदस्पोर जालाय गी. इश्टा आयचो शेनवारचो दीस कसो काडचो म्हूण तूं चिंतून आसाय गी. भिया नाका हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. हांव तुजो देव तुज्या लागीं आसा. पळय परतून लूक चॅप्टर 5 वर्स 4 ताणें उलोवन जाताच
सिमावन सांगले 2 गुंड उदकाक मुखार व्हर आनी मस्ती धरूंक तुमची जाळां देंवया. जेजू म्हणटा सिमावक तुमची जाळां देंवया गुंड उदकान. 2 मुखार व्हर थंयच राव नाका. 2 घेवन गुंड उदका लागीं वच आनी थंय तुमची जाळां देंवया. जेजूच्या उतराचेर पातयेवन वर्स 5 म्हणटा की त्या वेळेस सिमाव म्हणाल मेस्त्री सगळी रात आमी कश्टल्या पण आमी कांयच धरलें ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देंवयता. सगळी रात आमी कश्टल्या, सगळो दीस आमी कश्टल्या, काल पोर सगळो हप्तो आमी कश्टल्या, सगळे वर्स आमी कश्टल्या. बाबार्थ जेजूचे दवन आज त्या विश्वासच्यान सिमाव पेद्रू म्हणटा की तुज्या उतराचेर पातयेणी दवन आज हांव जाळ देंवयता. तुज्या उतराचेर इतले वर्सां मास्ती दर्शन एक्सपोर्ट व्यक्ती ते जावन आसा. तसो सिमाव पेद्रू म्हणटा की तुज्या उतराचेर हांव पातयेवन आज ही जाळां ह्या सुवातेर देंवयता. आज तुम्ही भोव अपुर्बायेन भिकारणा कट्टे दिल्ली एक टेस्टमनी ह्या सुवातेर तुमी आयकतल्यात. कित्याक जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरलेलो ताचे उतराचेर भरवसो दवरलेलो कोणच निराश जावचो ना. हो शेनवाराचो दीस आराम करता जेजू क्रिस्ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरा. ताच्या उतराचेर पातयेणी दवरा. ताचे उतराचेर सकत दिसान दीस आमी अनुभव करूंक जाय. एकच ह्या संवसाराक आमकां जिवीत दिवंक शकता. एक जावन आसा ते जावन आसा देवाचे उतार. ते जावन आसा जिवीत दिवचे उतार. हर एक देव आपल्या उतरा मुखांत उलयता. देव आपल्या परजे भुसयता आपल्या उतराद्वारे. त्या चौगा जाणां व्यक्तींनी आरिगारा हांतुरला समेत उखल हाण जेजूच्या मदेंत देंवयल्ल्या वेळार जेजू म्हणटा इश्टा तुजी पातकां बगसाली. इश्टा आनी भिया नाका. इश्टा रायट सुवातेर तुका चौगा जाणांनी हाण दवरला. रायट सुवातेर तुजी पातकां बगसूची मात्र न्हय तुका नवें जिवीत दिवन आनी परतून कुडीक भलायकी दिवंक म्हाका एकल्याकच साध्य आसा. एकल्याकच साध्य आसा ते जावन आसा जेजूक. ते जावन आसा जेजूक. कोणी आमचे समस्ये परिहार दिवंक शकचो ह्या संवसारान ना. एकलो मात्र आसा तो जावन आसा जेजू म्हज्या मोगाच्यान. त्या सिमाव पेद्रू अपुर्ब्यान म्हणटा की सम्या कश्टल्या आमी कश्टल्या. कश्ट मनशाक सहज. कश्ट मनशा जिवीत येवनच आसा. कश्ट आमी लोटून कितले लोटला आनी आमच्या ताकतेन आमच्या जाणवायेन आमच्या सामर्थ्येन कश्ट येना म्हण न्ही. कश्ट आमच्या पाठीच धांवन येता. म्हज्या मोगाच्यान कश्टाचे जैत वलो जेजू हर एक घडी आमच्या सांगात आसा. सिमाव पेद्रू म्हणटा की आमी कश्टल्या सोम्या आमी कश्टल्या. थंय जेजू म्हणटा येदा मातशें कश्टाले तूं. आतां हांव तुज्या सांगात आसा. हांव तुज्या मदें आसा. हांव तुज्या लागीं आसा. हांव तुज्या भितर आसा. तुज्या थंय आसा. उठ उठ तुजी दोण घे. तुजी दोण घे आनी वच गोंड उदका लागीं. थंय जाळां देंवय. थंय जाळां देंवय. ते सिमाव पेद्रू म्हणटा सोम्या तुवें कितें उलयलाय ते उतराचेर पातयेणी दवरून हांव म्हजी जाळां सोडटा. जे कितें देवान उलयलां म्हज्या मोगाच्या न्हू तें जालां. सर्ग संवसार जावं दी संवसार जालो. प्रत्येक तरां उदक विंगड जावं दी पृथ्वी विंगड जावं दी जालें. रानवर मन जाती सगळे जीवदाळे जावं दी जाले. हर एक देवाच्या उतरा मारिफत जाला. जेजू पळया म्हज्या मोगाच्या न्हू एकच उतर सांगलें की उठ वच गुंड उदका लागीं तुजी जाळ देंवय. सिमाव पेद्रू म्हणूंक लागलो तुज्या उतराचेर आज हांव पातयेता. येदो मातशें म्हज्या जाणवायेचेर म्हज्या सक्तेचेर म्हज्या चिन्नाचेर हांव पातयेला जांफरो. आज तुज्या उतराचेर हांव पातयेता सोम्या तुज्या उतराचेर. खंडीत जावन तुमी आयकलां जेजूच्या उतराचेर पातयेवन जाळ देंवयल्या सिमाव पेद्रूचेर इतली आशिर्वाद देंवन येयली की मास्तेचीच ओड एक रास पडली. जेजू म्हणटा
मनशाचो पागी हांव तुका करता. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज ह्या सकाळच्या वेळा उठा, परतून थंयच कावजेने बसनाकात, त्याच खंतीन बुडा नाकात, त्यात रडणेक वळख जायनाकात, त्याच हरीकडे पिडा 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 सोलवणी म्हणून त्या कोनशार बसनाकात. जेजू क्रिस्तचे उठा आनी उबे रावा. दैवी सगळं तुम्ही अनुभव करण्यात येतल्यात, दैवी कृपा तुम्ही अनुभव करण्यात येतल्यात. मात्र नाही, तुमच्या कुडीन एक नवी सकत नवे बळ तुमकां मेळटलें. आयझाया चॅप्टर 40 वर्स 30 आमकां देवाचें चित्र अपुर्बायन म्हणटा गे. युवक थकोन आनी दमून वेतीत, तरणाटे आदलोन पडतीत, पण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो नव्यान बळ मेळटलें. नव्यान बळ मेळटलें. ह्या सकाळी शनिवाराचे दिसा तुम्हाला नव्यान बळ मेळटलें. कोणाचेर? त्या देवाचेर तुमी विश्वास दवरला. त्या खातीर आयचे दिसा करगोवच्या बदला, नरकोवच्या बदला परतून बावरता जेजू क्रिस्तचे नांव उबे रावया. एगडी आमचे दोळे धांपया आनी त्या जेजूक अर्घ दिवया, आराधना करया आनी स्तुतीकरण हालेलुया म्हणून त्या सोम्याक आमी स्तुतीकरण म्हणया वेळार. हालेलुया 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 हालेलुया. समेची सगळं आमच्या वळण द्यायचे दिसा नव्यान आमकां बळ मेळों दी, नव्यान आमकां घटाय मेळों दी, आमची खंत बेजार आमकां सण आसूं दी. त्या सुम्या सकाळचे आराधन करया, ताका स्तुती करया, वाकाणी आनी दिनवासिया. हालेलुया हालेलुया. We worship you, Lord. We glorify your name, Lord. महिमा तुका, वाकाणी तुका, स्तुती तुका, हगळाप तुका, पदवी तुका जेजू. तू राय सोराय खाकुलदार देव, आमचो धनी, आमचो सोमी, आमचो सडबंदा. या सकाळच्या वेळा आम्ही तुका आराधन करता, या सकाळच्या आम्ही तुका स्तुती करता. तुझी कावजणी, तुझी बिरान, तुझी अस्कत काय, तुझ्या असमाधान जेजूच्या मग रुबाऱ्या वेळा, तुझे जिवीत जेजूच्या मग रुबाऱ्या वेळा, तुका सोम्याच्या मग रुबार माग्या वेळा. सोम्या सांग म्हाका घटाय दी, म्हाका बळ दी. सोम्या तुझ्या उतराचेर आज हांव पाती येता, तुझ्या उतराचेर पूर्ण भरवसो दवरता जेजू. आज कित्याक तूंच म्हजो आसरो, तूं म्हजो आदार, तूं म्हजो जीवदाता जावन आसाय. तुजेर पूर्ण विश्वास दवर आज हांव मागता म्हजे जेजू. तुजी काकूत आज म्हजे देवय जेजू, तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू. ह्या सुम्या आज म्हाका उठाय सुम्या, धर म्हज्या हाताक जेजू. तुजेर पाती येता जेजू, तुजेर पाती येता जेजू, तुजेर पाती येता जेजू. म्हाका जाणवायन भर, घटायन भर, बळान भर, सक्तेन भर, तुज्या करप्यान भर जेजू. सगळे म्हजे अस्कत घ्या सकाळी काण उडय जेजू. म्हजी कावजणी भिरांत नापयस कर जेजू. तुज्या नांवाचेर विश्वास दवरता, तुज्या उतराचेर विश्वास दवरता जेजू. आज म्हाका घटायन भर जेजू, तुज्या स्पिरितान भर, धाड पवित्र आत्म्यान जेजू. सदाच्या आत्म्या आमच्या धाड सुम्या, तुझ्या ध्यानान फळान कृपेन भर सुम्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सगळे सांगता मॅडम हालेलुया. We worship you, Lord. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. जेजू मुशा, जेजू मुशा. सडवंदरा जेजू मुशा, मोगाळिष्टा मोगाळिष्टा. जेजू मुशा सडवंदरा सडवंदरा जेजू मुशा मोगाळिष्टा तो जेजू सांगून आसा म्हज्या मोगाचेर म्हजो आनी तुजो मोगाळ इश्ट. मोगाळ इश्ट त्या इश्टा सांगता रावा, त्या इश्टाचेर पातयेया, त्या इश्टाला उलया
आयचो दीस सांगा जेजू म्हज्या इश्टा म्हजे सांगात ये. आयजाय 41:13 बऱ्या रितीन आज रीड करा. बायहाट आसूं दी उतार, बायहाट आसूं दी. ते म्हणटा तुजो हात धरता, तुका आदार दिता, तुका बॉल दिता, तुका बॉल दितलो जेजू तुज्या सांगात आसा. सांग ते जेजू म्हज्या इश्टा म्हज्या जिवितान ये जेजू. म्हज्या एकल्याचें जायना, तूं म्हाका चलोंक आदार दी, तूं म्हाका चलोंक बॉल दी. तुजी सकत आज म्हज्या कुडीचे विशयन वळोवन दी. हे सकाळच्यो कित्तालो म्हाका बॉल मेळटा आसा, ह्याचे कित्तालो तुमकां एक सकत मेळटा आसा. उठोन जेजू क्रिस्ताच्या उबे रावन परतून तुमचे वावरा पाटी वसूंक जावफ्रो कुडीचे बॉल मात्रू न्हय म्हज्या मोगाचें. आज थोडी सरवण्यांत आमी सांपडला जावफ्रो. जेजूचेर नदर लाया, ताच्या उतराचेर पातया, त्या उतराचेर भरोसो दवरया. तो जेजू आमकां परतून घटाय बॉल सकत लाभयतलो. ह्या भिकारण्या गट्टे दिल्ली ह्या व्यक्तीची टेस्टिमनी आमी आपुरब्यान आयकुया. वेळार पयलें ते सर्गीच्या देव बापाक आर्गां दिता, धन्या देवाक हांव आर्गां दिता. म्हज्या सक्स दिवंक हांव शेजारी म्हज्या एका भावाची सक्स दिवंक आयल्या. 11 वर्सां हांव ताका भुरगीं नातली. ताचे खातीर हांव गुपीत मागत आसली. त्या चेडवाच्या हुस्क्यार एक भुरगें घाल म्हणून हांव गुपीत मागून आसली. ते आतां 8 म्हयन्याच्या गर्भस्थीन जावन आसा. देवाक आर्गां दिता. आनी तशेंच म्हज्या शेजारा एक भुरगो सलानांतलो 1.5 वर्स म्हणच्यार पांय वोडून येतलो आनी 2 हातांनी एक पांय तेंगतलो आनी एक पांय ओडूनच वेतलो. त्या भुरग्याक पळोवन हांवें विचारलें तो कित्या भुरग्याक तुमी कांय करिनात कितें काय. म्हणाली आमी कांय येदोल म्हणच्यार कांय करूं ना, तो चलतलो म्हूण आमी राखता. हांवें सांगलें ना, आमी मेहनत करूंक जाय, आमी मेहनत केल्यार मात्र आमकां देव तसो फळ दितलो म्हूण. देखून तांणी म्हजे कडेन कितें तेल हाडून दिलें आनी म्हणाली ती आंटी हें तूंच पुस म्हणून. हांवें म्हज्या हातांनी पुसलें. पुसतना हांवें इतलेंच मागलें की देवा कडेन हांव ह्यो भुरगो चलत जाल्यार ह्या भुरग्याची साक्ष दितली म्हणून डिवायन मसींत. तशेंच 5 दीस तेल पुसून 6व्या दिसा हांव वेता आसतना घराच्या कुशीक आसा तें घर तांचें. आनी वेता आसतना थंय तो भुरगो उबे रावन आशिल्लो आनी म्हज्या लागीं चलत आयलो. तशेंच तो आतां चलता मात्र न्ही धांवता. ताका तेरूंकी आमच्यान जायना तितलो तो धांवता, तितलो बरो करून चलता. पूण आसा मात्र जिवांत अस्खत आसा, बारीक आसा. आनी तशेंच तिसरी साक्ष म्हजी जावन आसा. म्हज्या भावाच्या पुताक चेडूं मेळनातलें. सुमार 5 वर्सां जावन आमी ताका काजार करूंक सोदतलें. हांव चेडूं मेळ्ळें तरी निमाणें सुट्टली सैरीक. आनी तशेंच आतां लास्ट ताका सैरीक मेळ्ळी बरी कोडयाचें तो चेडूं आमचें. आतां ताचें पयर नोव्हेंबर 9 तारखेर ताचें काजार जालें. आनी हें सगळें म्हाका देवान हांवें मागलें म्हाका मेळ्ळे खातीर हांव संतोश पावतां, खुशी पावतां. तशेंच हांव जावन आसा एक डायबिटीज पेशंट, हाय डायबिटीज पेशंट. आनी तशेंच म्हाका उस्मट आसा सुमार 60 वर्सां जावन. डायबिटीज आसा 18 वर्सां जावन. ती म्हाका कांयच न्ही. ह्या सगळ्या संतोशा मध्ये देवाक आर्गां. जण एकले सकाळीच्या वेळार आमी जण एकले साम 121 जण एकले सांगातलो उसाऱ्याने म्हणया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतवन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदानाच्या मेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेक तुका त्रास येवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. आतां आनी सदां काळ परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. तर जेजूक आमी अर्घा दिवया, ताका आमी स्तुती करया. हांव उडपितावन म्हज्या घोवाक मस्त खोंकली आसली. डॉक्टराचे मेडिसन लागून नातले. हांवें प्रकाश ब्रदराक मेसेज घाली, वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळे. आमी ते सदां रिपीट करनासल्या. आतां ताची खोंकली संपूर्ण तरान बरी जाला. तशेंच म्हज्या पुताक परत ताप आसलो. प्रकाश ब्रदराक मेसेज घाली, वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळे. दुसरे दिसा ताचो ताप सुटलो. तशेंच म्हज्या मांयक मस्त एलर्जी आसली. आमी वर्ड ऑफ गॉड विचारले आनी आतां कांयच एलर्जी ना.
साक्ष दिवंक गळे केल्ल्याक वोगसाणे मागता. मेळिल्ले उपकाराक देवाकर गाजाव. म्हजें नांव डेझी. हांव म्हज्या पुताक मेळिल्ल्या उपकारा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या पुताक इस्रायल वयता आसतना मस्त प्रॉब्लेम हाडले. तशें तो बऱ्या तरेन वचून पावचे खातीर हांवें डिवायन मार्शी ग्रुपाक म्हणजे पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें. तें आमी रिपीट करीत आसले हांव. तशें तो कितेंच प्रॉब्लेम नासतना बऱ्या तरेन वचून पावला. आतां तो कामाक लागला. त्या पासत हांव देवाक अर्गां दितां. तशेंच आमचे खातीर मागल्या डिवायन मार्सी ग्रुप ब्रदर प्रकाश आनी सर ह्या जागांक तांकां देवाचो विस्नार आशिर्वाद मागता. थँक्यू जेजस. या सकाळीच्या वेळार आमी लूक चॅप्टर 14 वर्स 11 एकडे आमी नियाळया आनी आपुरबायन आमी गमन दिवन त्या सुमेचे उतराचेर आज आमी पूर्ण पातयणी दवरया. आपणाक स्वर्त करता, आपणाक स्वर्त करतल्यांक ताका देव खालतो करता, ताका देव खालतो करता. आपणाक कोण वर्तो करता ताका देव खालतो करता. आनी आपणाकच खालतो करता, आपणाक जो कोण खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो, देव वर्तो करता. आज देवाचें उतर आमकां म्हणटा की खालत्यापणा विशयान आपुरबायन देवाचें उतर ह्या सकाळीच्या आमकां कळीत करता आसा की म्हज्या मगाचे न्हू हे संवसारांत आमी कितें उलोवंक चिंता सुम्याचें नांव उलया. वडवीक उलोवंक चिंतला सुम्याची वडवीक उलया. आज जो कोण आपणाक खालतो करता तो खंडीत जावन वर्तो जाता. आज जेजू खालतो जालो क्रुसाचे मरण पर्यंत आपले शिसाचे पांय धुवन तो म्हणा लागलो की जशें हांवें केलां तशेंच तुमी करा. आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या कुटुंबांतय आमकां खालतेपण दाखोवंक जाता गी. तुज्याच घोवाक तुका खालतेपण दाखोवंक जाता गी. तुज्याच बायलेच्या मुखार तूं खालतेपणान तुका जियोंक जाता गी. तुज्याच आवय बापायचे मग खाल जावन तुका जियोंक जाता गी. न्हय गी आज तूं जोडटे बऱ्या कामार आसय बऱ्या हुद्द्यार आसय म्हणून उंचल्या आवाजान तांकां उलोवन तांची काळजां म्हणून आमी दुखयतात गी. आज खालतिकाय म्हज्या मोगाचें न्हू तस जेजू आमकां वर्ते करता. जो कोण खालते जाता खंडीत जावन देव ताका वर्तो करता. जावं फुडें म्हणजे आमी जायते शिकल्या. आमच्या मदीं जायते विचार आसा, जायती समजून नॉलेज आसा. म्हाका कोणाची गरज ना, कोणें म्हाका शिकोवंक घेवची गरज ना. ना म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां कोणाची ना कोणाची गरज आसा ह्या संवसारांत. त्या खातीर आमी हर एक लायले खालतेपणान जियोवया. जर तूं खालतेपणान जियेताय तूं वर्तो जाताय. कित्याक खालतेपण देवाचें देणें जावन आसा. तुज्या घोव बायलां मदीं तूं खालतो जा, तूं खालते जा. तुजो घोव सांबाळ जाता आसता बायल तूं खालते जा. खालतेपण केदार तूं पांगरताय देव तुज्या कुशीन आसा म्हूण चिंतून घे. देव तुजो इश्ट जावन रावता. देव तुजो आदार जावन रावता. पुता ही म्हजी संवय जावन आसा. जेन्ना तूं कोणेंय तूं कितें नाका जालें उलयलें तुज्या कंपनीन तुज्या कामांतय जाता तितलें कश्ट मेळटा आसा, दूख मेळटा आसा, इरारे मेळटा, सोलवणी मेळटा आसा. खालतेपणान काम कर. म्हज्या मोगाचें न्हू हांव इस्रायल जेन्ना फस्ट 2006 गेल्लो हांवें म्हजे टेस्टिमोनी म्हणलें. म्हज्या मोगाचें न्हू म्हाका फस्ट काम मेळ्ळें एक एम्प्लॉयराचें आनी 8 घंटे म्हज्या बोटांतल्यान रगत येतालें तितलें हार्ड काम ताणें म्हाका दिलें. पयलो दीस हांवें काडलो. दुसरे दीस म्हाका काम जालें परतून काम विचारलां. ती म्हणा लागली एक व्हडली प्लास्टीक थैली दिली आनी म्हणा लागली त्या गाद्यांत म्हणल्यार रान आसूं ती वच आनी सगळी खोली एक एक खोले विंचून त्या थैल्यान घाल. एक एक खोले विंचून ते दनपारच्या वेळार एकटीन वत एकटी निरासपण बेजाराय. कित्याक हांव 2006 आमची बँड्रा व्हडली मागण्या जमत कितलोय लोक हांगा मागण्या घेतलो. एकच पटी थोड्या 10 दिसां भितर म्हजें सगळें सिट्युएशन चेंज. 10 दिसां पयलीं हांगा मागण्या लिडर जावन आसलो. 10 दिसां मागीर हांव एका गाद्यान खोली विंचतें आसा. तें सिट्युएशन बेर करूंक म्हाका कश्ट मारलें. तें सिट्युएशन काडूंक म्हाका कश्ट मारलें. जाल्यार कांयच म्हणून ना जेजू ह्याच सुवातेर तूं चल्लाय. जेजू हो तुजो गांव बसयलो गांव दूद आनी मोव वळसो गांव तूं म्हाका सोन घालचो नाय सुम्या. आज कितें दिलां हांव तें आपणोवन घेता. हांव कितें म्हाका आयलां हें कश्ट हांव बऱ्या रितीन आपणोवन घेता. 2 दीस म्हाका काम मागीर परतून काम ना. परतून रुमान बसलो. हांव पयशे भर नांगा तावन गेल्लो रीण आसलें कितें करचें म्हण कळना. परतून जेजून म्हणलें सुम्या दिल्लें 2 दिसाचें काम आपुरबायन हांवें केलां सुम्या. हांवें कोणाकय दुरसो ना सरपाण करूं ना कामां ते मोस करूं ना. सुम्या तुका कळीत आसा न्ही गी तूं म्हाका वाट दाखय.
एक हप्त्या वयर हांव जेरुसलेम गेलो मागणी केल्या बऱ्याकन मागणी आतां पाटी येता आसतना देवान म्हाका सगळ्या हप्त्याची म्हयन्याची वर्साची कामां सटकन दिली. तेच न्ही म्हज्या मोगाचेर कितले दिसां कितले घडये म्हज्या जिवितान अजाप पळयला. त्या खातीर आमी उंचलो मट्ट सोदच्या बदला ज्या वेळार खालत्यापणान आमी जेवया. जर खालत्यापणान जें त्यो कामां तें खालतो जावं फरो तो बॉस दुस जाता, तुजी मॅडम दुस जाता, तुजी एम्प्लॉय तो कश्ट दिता, खालत्यापणान बऱ्या रितीन काम कर. तूं तुजें वावर पळयलो देव तुका वर्तो करता, उंच उबारता. तूं चिंता तुवें मॅडमीन पळयचें म्हूण काम करचें नाका, तुज्या बॉसान पळयचें म्हूण काम करचें नाका, प्रत्येक तुवें कोणूय हुद्देदारां पळयचें म्हूण काम करचें नाका. तुज्या देवाक मानता तशें जी, तुज्या देवाक मानता तशें जी खंयचोय तुजो वावर जावं दी. ह्या एक मागणेचो आमी लिडरशीप करता जाल्यार इवन खंयच्या कुटुंबान तूं वडील जावन आसत जाल्यार देवाक मानता तशें आमी काम करया. ताचो प्रतिफळ दिवचो देवान मनशान न्ही. खंयची मनुष्य आमकां संवसार प्रतिफळ दिवंक शकना. दिल्यार जावं फॉर $100 तुका एक्स्ट्रा दिवंक फुरो, एक 50 शेकेल 100 शेकेल एक्स्ट्रा दिवंक फुरो, या ₹500 तुका एक्स्ट्रा दिवंक फुरो जाल्यार हमेशा आमकां ग्रेस करतलो तो जेजू जावन आसा. हमेशा आमकां उंच उबारतलो तो जेजू जावन आसा. मनशाच्या सॅलरी खातीर सांबाळाच्या मट्टार आमी काम करचें नाका. देवाक मानता तशें तुका दिलो वेळ टायम 8 घंटे 10 घंटे ड्युटी ताका मानता तशें आपुरबायेन काम कर. ताची मजुरी तुका मुखल्या दिसांनी फावो जातलीच. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमची काळजां मनां त्या सुम्याच्या मुखार समर्पण दिवया. भियेनाकात आनी खावचे नाकात. उत्तेजनाचे उतार सदांच उबान धरा. तुमी उदरगती पावतल्यात, आशिर्वादी जातल्यात, बेसांवांनी भरतल्यात. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजां दवरया, दोळे आमचे धांपया. प्रत्येक तरान तेच ओडरचें गायन जेजू म्हज्या सडवंदरा, जेजू म्हज्या मोगाळ इश्टा, आज हांव तुका आराधन करता, हांव तुका स्तुती करता. आयचो दीस तुज्या हातान हांव समर्पीत करता. तूं म्हाका चलोवन व्हर, तूं म्हाका राखोवन व्हर, तूं म्हाका सांबाळून व्हर. तुज्या मोगा ते म्हाका एक करून दवर, तुज्या कृपेन म्हाका भर म्हणून दोनी हात जाता जाल्यार आमच्या काळजां दवरया आनी म्हणया ह्या वेळार हालेलुया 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 जेजू मुचा जेजू मोच्या सडवंदरा सडवंदरा जेजू मुचा जेजू मोच्या मोगाळिष्टा मोगाळिष्टा जेजू मुचा जेजू मोगाळा जेजू तूं म्हजो खरो इश्ट जावन आसा. आयसीयूत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणेर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, कश्टांतल्या दुकान वळवळटल्या हर एकल्या बाबणे तुज्या बरोबर तो जेजू तुवें रक्तान नितळ घाल. आज कावचें भिरांत नस्कत गायन आज कष्ट जाल्या हर एकल्या बाबण्या सगत म्हणा बाळ म्हणा करपा म्हणा जेजू आयचो दीस नंदन जावं दी. आशिर्वाद तांच्या जिवितान वळोवन दी वळा. सगळ्या बंदखणींत सुरका मेळून दी. दैवीक सगळं तांच्या जिवितान वळोवन दी वळा. आसमादान बेजार तांकां सण आसूं दी. जेजूच्या नांवान आमी आशिर्वाद जोड घेतली जावं दी. जेजूच्या नांवान बेसवा आमच्या जिवितान वळोवन येवं दी. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आशिर्वादाचो आपुरबायेचो दीस जेजू क्रिस्त तुमकां फावो करून दी. जेजूच्या उबे रावल्ले तुमी केदी सलवणी अनुभव करिनासतना घट रवा थका नाकात. परतून 4 टेस्टमनी आयकव्या. हर एका वेळा खंयचे टेस्ट व्हिडिओ टेस्टमनी धाडूंक जाय. बऱ्या रिती व्हिडिओ टेस्टमनी धाडा. एकामेका तुमचे टेस्टमनी आयकून दी. बाबार्थान ती घट जावं दी. आमेन. वर्गात तुका जेजू होगलाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू हांव प्रमिळा गांवांत कोडयाळची म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबाक देवान जायते उपकार केले ताका जावं देवाक अर्गां
तांतली थोडी तुमच्या मुखार दवरूंक आशा येता. 2 फावटी म्हज्या पैनार देवान राखला. म्हजे कनेक्टिंग ट्रेन चुकून हांव आनी म्हजो पूत परक्या गांवांत कंगाल जाताना एका मनशा मुखान जेजूच म्हजे लागीं उलोवन म्हज्या गांवांक शबीतयेन पावशें केल्ल्या जेजूक जावं अर्गा. 2रे फावटी पैनार म्हजें भास मिस जायनातलें बरी पळोवन जेजून म्हाका राखून व्हेला. म्हज्या पुताक ताच्या क्लासींतलें प्रमोशन मेळाशें केलां. तशेंच म्हज्या पुताक केळांत सिलेक्ट करून ताची आशा बागयल्ल्या देवाक जावं अर्गा. तुमच्या सर मिसावांत बरें मागता आनी तुमचे खातीर मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव वेरोनिका आंबोलीतल्यान उलयतां. म्हज्या घोवान जेजून केल्यावर त्या जेपा विशीं साक्ष दिता. वस्तू तेंपात हांव न्हू म्हज्या घोवाच्या पोटांत कितेंगी जातेत आसलें. गॅस गी, एसिडिटी गी, कांयच कळनासलें. डॉक्टर वखद दिवन थकून गेलो. अकरेक सोनोग्राफी करूंक सांगूंक लागलो. सोनोग्राफी करून पळयतना प्रोस्टेट ग्लँड आसा म्हणून कळीत जालें. डॉक्टर सांगूंक लागलो हे ग्लँड कॅन्सर गी या आनी कितें. हें कळीत जायचें जाल्यार ताका ब्लड टेस्ट करूंक आसा. ते दाडा मात्र आमकां कळोन येतालें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. स्लाम 30:2 एंड स्लाम 121:7. हे आमी सगळी रिपीट करतेत आसल्या. ब्लड टेस्ट करच्या पयलें हे मागणें म्हणून म्हजो घोव ब्लड टेस्टाक भितर गेलो आनी 2 दिसा उपरांत रिपोर्ट हाडूंक आमी गेल्या. वेच्या पयलें तशेंच रिपोर्ट उक्ते करच्या पयलें परतून आमी हे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतेत आसल्या. आनी कितें अजा पळोवचें. डॉक्टरान रिपोर्ट उक्ते करून पळयतना ते कॅन्सराचें ग्लँड न्ही. हें कांय डेंजरस ना. वखदा वरवीं उणें जातलें अशें सांगूंक लागलो. इदे व्हडलें अजाप केल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. ब्रदर प्रकाशान आमकां सर्वांक जेजूच्या उतराचेर कितली सकत आसा आनी तें आमी उसारल्यान आमचें तें कितलें बरेंपण जाता हें आमकां दाखोवन दिल्ल्या खातीर ताका आनी ताच्या टिमाक जेजूची दाराळ आशिर्वादां मागता. थँक यू लॉर्ड. प्रेज यू लॉर्ड. वर्शीप यू लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव सुनीता डिसोजा. म्हज्यो 3 टेस्टमनी दिवंक आशेता हांव. पयली टेस्टमनी म्हज्या पुताची. म्हजो पूत मुखल्या शिकपाक म्हूण जर्मनी वचूंक आशिल्लो. ताणें आपलें काम सोडून जर्मनी आपलें एप्लाय केलें. सगळें एप्लिकेशनाचें काम ताणें खुद्द केलें. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी आमकां दिल्लें देवाचें उतर आमी रिपीट करनासले. सदां दीत म्हणल्या बरी आमी 3 वरांचें मागणें हांव म्हजो पूत आनी म्हजो न्हवरो आमी मागतले आनी ताची विजा येवन बऱ्या तरान तो वचून जर्मनीच्या गांवाक पावला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हजी जावयाची. म्हजी धूव आनी जावय बहामास म्हणल्या आयलँडार आसात. म्हज्या जावयाक एक दीस फूड पॉयझनिंग जावन ताच्या ब्लडांत आशिल्लें CK लेवल म्हूण क्रिएटीन कायनेज लेवल ब्लड कावंट एकदम हाय जालें. ताजें नॉर्मल रेंज जावन आसा 190 आनी ताजें 30,000 वचून पावलें. ताका ICUंत एडमीट केलो. 5 दीस ताजें लेवल सकयल येना जालें आनी आमी डिवायन मर्सीक परत्या पिटिशन घालें. डिवायन मर्सीक पिटिशन घाल मेळिल्लें देवाचें उतर आमी रिपीट करनासल्या. रात आनी दीस आमी कंटिन्युअसली रिपीट केलें आनी 5व्या दिसा तो नॉर्मल जालो आनी देवाची व्हड महिमे वंटी डिस्चार्ज जावन घरा पावलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हजी तिसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या भावाची. गेल्या त्याच हप्त्यान एकाएकी ब्रेन स्ट्रोक येवन ताची लेफ्ट सायड काम करिना जाली आनी ताका ICUंत एडमीट करचें पडलें. ताचें ब्लड प्रेशर नॉर्मल जायनासलें. ब्रेनांत क्लॉट आसा म्हूण डॉक्टरान सांगलें. पूण आमी देवाचें उतर परत रिपीट करून रावल्या आनी कंटिन्युअसली मागत रावल्या. 2 दिसांनी ताचें ब्लड प्रेशर नॉर्मल जालें आनी ताका वार्डाक शिफ्ट केलें. आतां तो बऱ्या तरान डिस्चार्ज जाला आनी घरा पावला. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जिजस. हांव अबुधाबीसून उलयतां. ही म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा. जून म्हयन्यांत हांव गांवाक वयच्या वेळार एअरपोर्टार प्रॉब्लम जालें. हांव देवाचें उतर इसाइया 41:13 हें देवाचें उतर सांगीत रावलो. थोड्या वेळान
25 मिनिटां नंतर म्हाका बोर्डिंग कार्ड दिलें. पयलें म्हजें खंयचीय पेपर बी ना आनी तुका इंडियाक वचूंक जायना म्हूण सांगिल्लो मनीस. ओके तुगेलो मेल आयला आनी तुका इंडियाक वचूं जाता म्हूण सांगता. देवाक अर्गा आनी स्तुती, प्रेज द लॉर्ड. आनी हांव बरे भशेन गांवाक वचून पावलो. थँक्यू जिजस. चवथी साक्ष जावन आसा. हांवें नवो जगो घेयल्लो. सुमार 4-5 वर्सां थावन एन्ने करूंक जावनासलो आनी तो मनीस आज करून दिता फाल्यां करून दिता. आनी हांवें कितले फावटी ट्राय केले बी जाते ना म्हूण सांगीत आसलो. ते आमीच ट्राय केले. आतां 3 म्हयने भितर एन्ने जावन आयलें. अर्गां तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. म्हाजे खातीर मागिल्लें डिवायन मर्सी ग्रूप बेंड्रा हांव तांकां आभारी मागता. थँक्यू जिजस. अर्गां तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, प्रेज द लॉर्ड.